होजाना, सरेस्पराच्या नांवी येतेल्यांक स्तुती जावं. आमच्या बापा दाविदाचे राज उदेव, ताका आनंद जावं. होजाना अत्युन्नत देवाक. 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16. बगार तुमकां आपोवणो दिल्लो देव जशें बागेवन तशें तुमी सव तुमच्या सालीन बागेवन जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हांव बागेवन देखून तुमी बागेवन जाय जाय. Roman chapter 8 verse 14 and 15. जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरी जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना, बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आनी उलो मारशे करता. Galatians chapter 5 verse 16. आनी आतां हांव तुमकां सांगता, आत्म्या प्रमाणे चला, त्या दाळा रक्ता मासाच्यो ओडण्यो तुमी दादोशी करची नात. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडेया आनी तुमकां ते उक्ते जातले. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. Genesis chapter 4 verse 7. तूं जर बरें करशी, तूंय कित्याक मानवूंक नजो? जर तूं बरें करिनाय, पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतले. तुजेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. Psalm chapter 119 verse 101. वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका, कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दितां. Psalm chapter 119 verse 117. म्हाका आदार दी आनी म्हाका ताराण मेळटले, तुज्या कायद्याचेर हांव सदांच नदर लावन आसतलो. Psalm chapter 119 133. तुवें बसयलाय त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत व्हरिना जावं. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेणात.